Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल, कष्टाक आनी त्याच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. जॉन chapter 13 verse 21. इतले सांगून जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळे, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पाराधीन करतलो. जॉन chapter 1 verse 48. नातानाएल जेजू विचारले, तुका कशी म्हजी वळख? जेजून ताका जाप दिवन म्हळे, फिलिपान तुका आपोवच्या आदी अंजुराच्या रुखा मेळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. Psalm chapter 139 verse 1 and 2. परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आणि तू म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. सिराक chapter 28 verse 2. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आणि तू मागणे करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसातेली. सिराक chapter 28 verse 5. मासा रक्ता सुजावनी तो राग दवरून रावत जाल्यार ताच्या पातकाचे बुकतणे ताका कोण दीत. जॉन chapter 13 verse 34 and 35. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी मुझे शिस म्हूण सोमेस्ता कळी जातले. जॉन chapter 13 verse 36 to 38. सिमाव पेद्रो ताचे लागीं विचारले, सोम्या तूं खंय वेताय? जेजून साप दिली, हांव वेता थंय तुज्यान आतां वाट धन येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारले, कित्याक सोम्या? आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना. तुजे पासून जीव दिवंक हांव तयार आसा. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासून तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू? सतत हांव तुमकां सांगता, कोंब्यान सात घालच्या आदी 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपल्या बेतल्याची दया करता. Psalm chapter 115 verse 11. सरेस्परा भिवून चलतल्यानो सरेस्पराचेर विश्वास दवरा. तो तांचो आदार आणि तांची ढाल. Psalm chapter 116 verse 5. सरेस्पोर दयाळ आणि नीतिवंत, आमचो देव काकुलदार. Matthew chapter 21 verse 22. ते कितें बावरतान तुम्ही मागता ते सगळे तुमकां मेळटले. Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका बेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागान जळतल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. Psalm chapter 138 verse 3. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आणि म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाचे भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी, देवा, एक नवो तीर ओतमो म्हजे भितर घाल. Psalm chapter 10 verse 12. उठ सरेस्परा तुजो हात उबार, देवा, दुबळ्या धाकट्यांक विसार नाका. John chapter 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांव सुवात सत आनी जिवीत. म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 14 verse 2. म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. John chapter 14 verse 20. हांव म्हज्या बापा थंय आनी तुमी म्हजे थंय आणि हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतल्यात. John chapter 16 verse 20. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ कुशाल बरयत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. Matthew chapter 6 verse 34. पाल्याची चिंतून कंत करिनाकात, पाल्याची कंत पाल्याक, आईची कंत आजीक पुरो. Matthew chapter 5 verse 6. देवाची खुशी करूंक दुखयतात आनी ताणयतात ती कितली बागी, ती दादोशी जातली. Matthew chapter 6 verse 33. देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी, आणि ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो.
Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य.